आम्ही ह्या वर्सा इको फ्रेंडली हे किल्ल्याचे डेकोरेशन केल्ले आसा. ह्या वर्सा हो जो मॉडर्न किल्लो म्हणजे मॉडर्न किल्लो म्हटल्यार आतांच्या किल्ल्यांचेर जे किल्ले आसा त्या किल्ल्यांचेर कशें कितें घडटा कितें कितें जाता ते आमी ह्या डेकोरेशनान आमच्या दाखयल्ले आसा. सो आमी थंयसर दाखयला शिवाजी आनी तेंच्या देगेक जे आहा ते रायबा. शिवाजी आनी रायबा जे आहा ते शिवाजीक सांगता की आयच्या किल्ल्यार कितें कितें जाता म्हणजे पयलीं किल्ले कशे आसले आनी आतां किल्ले कशे जाला हे ते रायबा तेंकां सांगता. सो फर्स्ट आमी हांगा पळोवंक शकता दोन भुरगे आसा. सो ती दोगां जाणां बसतात एक्चुअली ती कपल आनी आमी हांगासर नांव घातलां सोनू म्हणा. कित्याक लागून नांव घातला तर आयचे भुरगे वयता गुणे घेता चॉक घेता आनी किल्ल्यांचे नांवां बरयता कितें करता सो ते हळशीक जाता म्हणून आमी ती नांव घातला. सो थंय आमी दाखयल्ले आसा दोग जाण भुरगे आसा एकलो सेल्फी घेता म्हणजे भुरगे आयज वचून सेल्फी घेता तेन्ना म्हणजे अशें कोण किल्ल्यांचे सेल्फी घेयनासले कितें करिनासले पूण आयज भुरगे वयता पयलीं सेल्फी मारतात तो एक सीन थंय दाखयला. सो नेक्स्ट यो सीन हयसर आमी पळयता ट्युरिस्ट वयतात जे कितें करता तर पयलींच्या काळान कितें आसलें किल्ल्यांचेर बाय आसताले बीन तशें पूण ते बाय कितें मोठे नासताले धाकटे आतां ट्युरिस्ट वचून तेतून खाता कितें करता परत ते गुणे बिणे आसता सायडीक किल्ल्याचे सायडीक गुणे बिणे आसता तेच्या वयल्यान घसरून पांय घसरून पडटा ते एक दाखयला पांय घसरून भितन पडला. हे आमी देवूळ दाखयला आनी हे जो भुरगो आसा तो थंयसर सेल्फी मारता जो पळोवंक येता ऑब्जर्वेशन करूंक येता म्हणजे खरोच येता तो की पळोवपाक किल्ले कशे आसता. थोड्या लोकांनी पयलेय नासता सो तो ह्यो जो सीन आसा तो तसो आसा की थोडे लोक ऑब्जर्वेशनाक येता खरेंच पळोवपाक येता किल्ले कशे आसता ते. स्वच्छता अभियान जे थोडेशे 100ासून खंय तरी 99 जे लोक आसता ते अशी करूनच वयता. एक पर्सन जो खंय तरी लोक उरला ते मागीर खंयतरी क्लिनिंग करता किल्ल्याची स्वच्छता करता आनी किल्ले क्लीन दवरता तो सीन आसा. नेक्स्ट हे दाखयला आतां जे किल्ले म्हणजे एक थोडे जे लोक आसता किल्ले कितें पडला कितें जाला इफ ते रिपेर करता ते गवणे काम करता ते लायतात परत बांदून काडटा तो किल्लो कित्याक तर ती एक याद आसता आनी एक आपल्या फुडल्या पिढीक एक हे म्हणून ती बांदून काडटा. हो सीन आसा हांगा आतां भुरगे वयता किल्ल्यांचेर वयता पिकनिक्स करूंक वयता टूर करूंक वयता सो ते कितें करता बियरी घेवन वयता बॉटल्स घेवन वयता पियातात ते थंय उडयता फोडटा म्हणजे एका फोडटा कितें करता सो थंय सगळे काचीस बीन आसता तो एक सीन आसा की हयसर लोक जे येतात ते बियरी घेवन वयता. तर आमी हय वयर पोलींचो हनुमान केल्लो आसा पोली घेवन हो हनुमान केल्लो आसा. कितले दीस लागले हनुमान करपाक आमकां 5 दीस लागले. सुरेश नायक हो जो आम्ही किल्लो केला जे आताची पिढी जी फिरांक वयता किल्ल्यांचेर तुम्ही पळोवं शकता थंय आमी एक सेल्फी पॉइंट दाखयला. तो सेल्फी मारता फाटी वयतात आनी ते पडटात किल्ल्यांचेर त्या खातीर केला. तशेंच आमी हांगा एक पॉइंट दाखयला की फिरपाक वयतात कपल केन्ना अशे किल्ल्यांचेर कितें बरयतात. तशेंच आमी हांगा एक देवूळ दाखयला जे देवळात एक बसून भुरगे कितें वायट व्यसनां करतात ती करपाची ना. तशेंच आमी हांगा एक तळे दाखयला जे तळ्यान पयलींचे लोक ते तळ्याचे उदीक पिताले आतांचे भुरगे ते न्हातात तळ्यान ते बुडटात. तेच करून खंय तरी आजून ताका अशी 20% लोक आहा जे किल्ल्यांची देखराणी करतात जे मोडलेले किल्ले आहा ते सारखे करतात. तशेंच थंय पळोवं शकता तुमी थंयसर आमी क्लिनिंग करतात किल्ल्याची ती दाखयल्ली आसा. जो सर्व केल्लो आहा तो आमी कार्डबोर्ड यूज करून इको फ्रेंडली केल्लो.